बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, आदार दी, बळ दी तुजी खबर परगटपाक, आनीक सगळीं जीं उतरां हांव उलयता तीं तुजीं उतरां कर, तीं वचोन सगळ्यांच्या मनाक लागोन तीं जिवीत बदलून पवित्र जावंक. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. म्हाका कृपा दी, आदार दी, बळ दी तुजी खबर परगटपाक, आनीक सगल्यांक ती फायद्याची जावंक तूं तांकां आदार दी. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. सगलो जो लोक व्हिडियो चोयता आयकता तांकां फुडें धाडूंक तूं कृपा दी, आदार दी, बळ दी, आनीक तांणी ती आपल्या जिविताक लावन आपलें जिवीत पवित्र करूंक तूं तुजी काकूट तांचेर दवर. आमेन. आयज जावन आहा 11 तारीख नोव्हेंबराची 2020. आमी काल आनीक पयर भुरग्यां गेल्या चोयलां, आनीक एक आमी वळ घेयलोली जॉन 5:8. जेजून ताका म्हणलें, उठ, तुजें हांतरूण उखल आनीक चल. हें आमी काल 2 दीस चोयलां. तुमगेलीं पातकां, वायट जिवीत कितें आहा तें सोड्याय आनीक पवित्र जाय. आनीक आनीक हितू दुसरी वाट ना. हें आमचें जिवीत जावन आसा देवान रचिल्लें पवित्र जिवीत, तितू आनी कसली दुसरी वाट ना. ताका लागून हांवें भुरग्यांक सांगिलां, तुमगेलें पडे कितें आहा वायट तेंगलें तें सगळें सोडून दियाय म्हणून. आनीक आनीक तीन मोदें आमगेली मामा डाडा बरी जातलीं आनी ती अशीं आसतलीं, आनीक आमगेलें सगळें जिवीत चलता तशें चलतलें ना, तें चलपाना तें. कित्याक मनीस तुमगेली मामा डाडा पवित्र नाय, कित्याक ती मिलाग्रो नाय. तुमी बरी ना जाल्यार तुमकां दोतोराक घेवन धांवता, तुमचे हात धुवन त्या दुयेंसाक ती आतांचे आतां भायर सरोन वच तुमगेले कुडींतले म्हूण नाय जेजूच्या नांवान, कित्याक ती पवित्र नाय. हेका लागून तुमकां हांवें काल सांगलोलें, पयलीं तुमी पवित्र जावपा जाय. म्हळ्यार कितें, ही पळय पात कोताय ती तुमी सोडपाची. टिवी, गेम्सो, इंटरनेट, मोबायल, सोशल मिडिया हें सगळें झिरो करपाचें. ओके, फ्रेंड एक तुगे 3-4 फ्रेंड आहाय, गुड मॉर्निंग मॅसेज धाडली, प्रॉब्लम ना. आनी गुड मॉर्निंग कसली धाडनाकाय, चोयाय आयचो दिसाचो बायबल वर्स आहा तो स्क्रीनशॉट काडे आनी थिंग गुड मॉर्निंग म्हूण बरोवया पुरो. तेज्या भायर तुमगेलें संवसारांतलें तें गुड मॉर्निंग कोणा तें एक पयशाचो तेजो फायदो जायना. तुमी व्हडली सिनेरी गायली आनी तेजी व्हडली वर्डिंग आहा आनी हें आहा तें आहा आनीक केसो रोजार आहा, ती कित्याक पावले तुमगे सगळीं डस्टबिनां मारपा ती. तेका लागून कितें कोताय तें चिंतून करयाय. तेका लागून तुमकां सांगिलें मुगेलो व्हिडियो पोत पोतून आयकाय म्हणून, हो दीस भर आयकाय म्हूण सांगिलां. आनीक तेजो फोळ काडाय, जिवीत बदलयाय, पवित्र जाय, कांय करपा नाका. काल सांगेल तुमी कितें करपा जाय तें. हें हें तें ही वर्ड सांगता आयकाय. लूक 12, लुकास म्हूण बरयलां कोंकणीन, 8 ते 9, लूक 12:32. ना, लूक 12:8 ते 9 एशें करून बरयलो आहा. देखून कोणूय म्हाका मनशां उजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाक उजीर हांवूय वळखून घेतलो. पूण बापा उजीर कोणूय म्हाका वळखून घेना जायत तर तांकां स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय वळखून घेवचो ना. जेजू कितें म्हणटा हिंगा, तुमी थंय संवसारांतल्यो गेम्यो, इंटरनेट, फ्रेंड हिंगा तो टायम पेड्ड्यार केलो, तुमकां आनी कांय बरें येवपा ना. हेचो हेच तेज मिनींग. कोणूय म्हाका मनशां हुजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा हुजीर हांव वळखून घेतलो. तुमी थंय सगळें सोंड पातकी जिवीत सोंड पवित्र जाली आनीक लोकांक सांगिलें, चोय आमी त्यागो गेले मागणें आयकोन, बायबलाचें सोजमणी आयकोन आमी जिवीत बदललें, आतां चेंज केलें. आनी आमी पयले फावट कितें कोतालीं, आमी पयले गुलाम आसलीं, हें सगळें हांवें तुमकां सांगिल्लें तेजें तें सगळें आमी सोडून दिलें. तें आमी आनी आनी को न्हय, आमकां तें करपा नाका, आमी फोर्सान तें बंद केलां. कित्याक? चॉयस is yours म्हूण म्हणलो आहा. म्हाका जाय तें हांव कोतलो, तेका लागून हें वायट म्हाका नाका, हांव पवित्र जिवीत जियेतलो आयज सान. गोंय साहेबाचे भाशेन, सायबीण मायचे भाशेन, जेजू भाशेन, आनीक जाय सांत आहाय. आमगेलो सांत पाद्र जुझे वाज आहा, मागीर ब्लेसड हो आहा आमगेलो पाद्र आग्नेल. एश करून हांव जिवीत सारतलो. हें जावपा जाय आमगेलें कॅथलिकांगेलें, हे आमगेले कॅथलिकांगेले नमुणे एग्जाम्पल, हेंचे चोयन आमी मुखार वचपा जाय. आमी कितें चोयन वयताय? हिरो कोण बरो आहा, हिरोईन कोण बरी आहा, कोणागे कांत्र बरी येताय, कोण कॉमेडी बरी कोता, तेंचे भाशेन जावपा तुमी कोताय. हें सगळें देंवसरा गेलें. तुमी हितू गेलीं, तुमी सारकीं मागीर तुमकां बसी पोंदा लोकूय उडयता, मामी डॅडी ती खबर ती तुमकां होर्सान धुकलून ती बसी पोंदा लोकूय उडयताय आनी तुमगेलें जिवीत थिंगा काबाक वताय. तुमी मागीर त्या रावंड अबावटाचे कंपिटिशनाचे मागीर तुमी थिंगा मन वयताय, तुमचें निसणटन जाता थिंगा. आनी तितून बरें कांय येवपाचें ना, कित्याक तुमकां सोर्गीचो वांटो ना असो जेजून बरयलां. देखून कोणूय म्हाका मनशां उजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय वळखून घेतलो. म्हळ्यार कितें, to your action there is a equal and opposite reaction. एन्सोय Newton's third law of motion सायन्सा मेळटा, ल्हान आसतना शिकताय आमी, येयता नायता तेन्ना आहा न्ही. कितें करणी जैसी भरणी वैसी करणी जैसी भरणी, तें तें. तूं पड कितें कोता तुका मेळटात. तुवें पळय सगळें वायट केलें, हें सगळें तुका सांगलें सोशल मिडियाचेर तुमी भुरगीं कोताय तें सगळें वायट, आनी तितून पार्ट घेताय तें सगळें वायट. पयलीं सांगलें तुमकां व्हिडियो पळय तुमी कितें घायले ते काडे मग युट्यूबाचेर, हे व्हिडियो सगळे वायट आनी तुमचेर वायट उडोवपाचें लोकां गेलो कित्याक ते टायम पेड्ड्याक वताय. जो लोक घोडये टायम देवा दिवपाचो तो तुमगेले सोशल मिडियाचेर चोवपा, युट्यूबाचेर तुमी पळय कितें कॉमेडी तियात्र कांतरां हें पळय कितें घायलां तें चोवपा लोक तुमगेलो टायम पेड्ड्याक वता. आनीक तेंचे बारबर तुमी वयताय मागीर त्या वायटांत, तें पळय कितें भोगताय तें तेज्या वायट मागीर तुमी भोगताय. ती कितको मेल्याय, कितें सोंसताय, कितें भोगताय, हुंची दुयेंसांनी आहाय तें चोयाय. हें पळय युट्यूबाचेर पळय अपलोड केलां, तेंगेले जिविताची नदर मारल्यार सोंपेपणी दिश्टी पडटा सोबे माजार, तितून लिपोवपाचें कांय ना. तेंगेलें जिवीत जालां तशें तुमगेलें जिवीत वायटाचें जिवीत. भुरग्यांक हांव सारकें वॉर्निंग, लास्ट वॉर्निंग दितें, फाल्यां आनी राव नाकाय, फाल्यां तुमचें केसो दुयेंस येयन, केसो एटॅक येयन, केसो इन्फेक्शन जायन, तुमी सारकी वेजिटेबल जातली म्हणून सांगपा जायना. कित्याक हें सगळें देंवसरा गेलें, हें सगळें सोडून दियाय तुमी. काल आनी पयर दोनी म्हगेले व्हिडियो चोयाय भुरग्यांक, सारकें दाखोयाय भुरग्यांक, घान दवराय भुरग्यांक. तो मेळ्ळो नाय माय पाय भुरग्यांक घाल्याय धाड्याय खुंयच्या संवसारा खंय जाल्या तुमची बोले नाय जाल्या भुरगीं सगळ्या भुरग्यांक म्हगे दोनी तिनी व्हिडियो सर्कुलेट कराय आयचे देखून. आनी हेर सगळें म्हणटा भुरग्यांक चोवपा जाय, सगळें प्रिचींग एकूच तें, हांवें दुसरें आनी कांय ना तें, पूण भुरग्यां म्हणून हे तिनी हांवें स्पेशल केले. कित्याक माय पाय गेले दोळे उगडूंक बरें प्रोब्लेम आहा आतां, कित्याक तेणी जिवीत पळय ती पातकां आहा ही तें तांकां सोडूंक ती कबूल जातली जाल्यार तें सगळें तेंच्या हातीन आहा. पूण भुरग्यां मातशें सोंपें आहा तें. कित्याक गेम्सो हांव पयलीं खेळटालो गेम्सो बी, हांवें सगळें सोडून दिलें तें. इंटरनेटाचेर सगळें चोयता हांव, तुमी चोयता तेशें हांवूय चोयतालो ना न्ही. हांव खुंयचो वयर सांज जायन पडलो ना. हांवूय त्या पातकां रेवडोन सगळें खोवन देवान म्हाका साल्वार करून दवरलो, ते व्हडले उपकार देवाचे. ताका लागून भुरग्यांक कित्याक सांगता, तुमी म्हजे भाशेन ब्रेक डावन जायन म्हाजी देवा बोले येयल्या बरें आहाय. म्हजे भाशेन, म्हजे भाशेन कितू येयलें न्ही चोयाय तुमी, कितू लोक एक्सिडेंट जायन मोत्ता वचो टिवीचे ते मोन्ना आनी हें तें कांतरां तेजे पासत कांतरां भेटयता तेज उगडा आसा म्हणटा, हें कितको मेलें, ही सगळीं मोन इफेर्ना गेलीं. पूण हांव आजून जिता आहा तो देवाचे व्हडले उपकार. एश कोन तुमी म्हजे भाशेन ब्रेक डावन जावं पर्यंत आनी सारकी टोटल लॉस जावं पर्यंत राव नाकाय. हांव येयलो देवा बोलयो, कोण येयलो ना सांगेल तुमकां हें. कोण येयलो जाल्यार तुमकां हिंगा युट्यूबाचे सोशल मिडियाचे दिश्टी पडपाची म्हजे भाशेन, म्हणटच ती तितू मरपाची. म्हजे भाशेन तो कोण लोक साल्वा जालो ना जाल्यार तो तितू मरपाचो सगलो, आनी मेली आनी मरत आहा आनी मोतली ती सगळीं इफेर्ना. पातकी लोक स्वर्गार वचना, पातकी लोक जिवीत जिवितांत बरें भोगना, बरें जिवीत ताका मेळना. आनी पातकी लोक म्हळ्यार कोण, जो दुसऱ्यांक देवा लागीं गेली देवाची खबर सांगना आनीक दुसऱ्यांक आतां दोन बरें कोना आनीक दुसऱ्यांक बरी बुजवण रोजार दिवन तेगेली तेंगेले प्रश्न सुटावे कोना, हो लोक पातकी. तूं म्हणनाका आपूण मिसा वयता, डेली मिसा वयता, डेली देवागे कांतरां आयकता युट्यूबाचेर घान, हें सगळें वेस्ट. तुमकां सांगिलें, तूं तो देवागेलें काम कोना तें सगळें टोटल वेस्ट. मिसा आयकोन तूं बरें केलें कांय चिंतना काय तुमी. जेजून सांगिलां वच आनी मुगेली खबर फोरगोट, मिसाचें कितें आयकिलां तें वचोन फोरगोट दुसऱ्यांक सांग. मीस आयकोन हांवें जिवीत बदललां, हेंचोय मुगेलें जिवीत म्हजे भाशेन हांव तुमकां सांगत तेश कोन ये सांगाय सोबे माजार. ना जाल्यार जेजू म्हणटा वचो कितें म्हणटा चोय, कोणूय म्हाका मनशां हुजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां स्वर्गार आसता म्हज्या बापा हुजीर हांवूय वळखून घेतलो. तुमी पवित्र जाले जायत, जातली जाले आसतली म्हणटाय तुमी, जाले आमी पवित्र, आमी पातक कोनाय सगळ्यांक मोग कोताय सगळ्यांक बक्षिली पवित्र जालीं. पूण कितें केलें तुमी, म्हाका मनशां हुजीर वळखून घेतीत जाल्यार तुमी घेन ती हात पेटयली आनीक एक ग्लासा पोंदा गायली वो धांपून दवरली पांट्या पोंदा घालून, ती कोणा फायद जायना, तेजो वेस्ट, ती वात जळोन थिंग काबा जाली. ते भाशेन तुमचें तो जिवीत भावाट म्हणटा तो तुमगे केलो तो तुमी पवित्र जालें तो वेस्ट. कोणें सांतान पवित्र जायन ती वात धांपून दवरली ना, सगळें आदार जालें, रोजार केलें जात ते भाशेन. तुमी ये भायर सराय जात ते भाशेन वचाय भायर सरून लोकांक आदार कोरे, फोन कोरे, वॉट्सएप कोरे, युट्यूबाचेर तुमकां सांगिलां प्रिचींग कोरे व्हडली कोनाकाय. आतां इंडियेकूय एन्सा तूं शॉर्ट विडियोज कमी जाले युट्यूबाचेर, 15 सेकेंड, 15 सेकेंड कितको जाता जाणा तुमी, 1 2 3 4 5 एश कोन हे 15 सेकेंड सारके शॉर्ट विडियो, 2 उतर सांगाय लोकां आनी शॉर्ट विडियो अपलोड कोराय. तूं पवित्र कितको जालो सांग, मागीर हाल आनी कंटिन्यू कर. एश कोन तुगेलो लोक डेली शॉर्ट विडियो चोयतलो आनी तेगेलें जिवीत न्हू सोरून तांकां आदार मेळटलो, तुमकां फॉलो करतली, तुमकां सबस्क्रायब करून दवरतली आनी डेली 15 सेकेंडाचो उलयल्यार पुरो, बेस्ट म्हणटा तें स्टार्टिंगा. तुमी म्हाका मनशां हुजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां स्वर्गार आसता म्हज्या बापा हुजीर हांवूय वळखून घेतलो. म्हणटोची भुरग्यां हांव कितें सांगूंक सोदिता हिंगा, हे शॉर्ट विडियोज घालाय तुमी 15 सेकेंडाचे सगळे अपलोड करयाय, युट्यूब चॅनल करून पयशे पडनाय तुमकां, गुगल एकावंट करया एक आनीक तेजेर डायरेक्ट युट्यूब ओपन जाता तुगे एकावंटाचेर आनी थिंगा अपलोड कर, विडियो रिकॉर्ड कर आनी सेल्फीचे रिकॉर्ड कर अपलोड कर. हांव तेंच कोता चोय, हांव मोबायलाचेर मुगेलें रिकॉर्ड करता आनी मागीर युट्यूबाचेर वयता अपलोड मारता आनी अपलोड जाता मुगेलो हाफ एन आवरा भितर मुगेलो हाफ एन आवरा विडियो एक लेस देन 1 आवरान भितर युट्यूबाचेर अपलोड जाता वचो. आनी ताका पयशे दिवपा दिवं नाका कांय नाका, फ्री तें. देखून आमी मनशां हुजीर जेजूक वळखून दुसऱ्यांक दिवपाचो. हें सारकें मेन. तुमी थंय जेजूक दुसऱ्या मुखार तुमी जेजूक दुसऱ्यांची खबर सांगनाय, एका मुठाय दुसऱ्यांचे उजीर वळखून घेवप. तूं जेजूगेली खबर सांगता, जेजून तूं कितें केलें, तुवें कित्याक लागून जिवीत चेंज केलें, कित कोण चेंज केलें, कित सोड दिलें, आनीक आतां तूं पवित्र जाला, आनीक ही जेजूची खबर सांगता, आनीक ही खबर सांगून लोकांक जिवीत बदलूंक तूं आदार दिता, आनीक तेंगेल्यो गरजो आनीक दुयेंसां सगळीं शांती पावून बरीं करून दिता. एका मुठाय दुसऱ्यांचे उजीर वळखून घेवप म्हळ्यार तूं जेजू कोण तो वळखता आनी तेणें पळय कितें सांगिलां तें तूं कोता, आनीक सगळें वायट कितें आहा तें तूं सोडून दिता. हें कोन्न तूं देवा तूं लोकांक सांगता आपूण जेजूक वळखता. हेका लागून हें चोय जेजून पळय तुका कितें केलां, हुरसार मेला, तुजीं पातकां हुरसार म्हूण सगळीं भोगशिलीं, आनीक सगळीं तुजीं दुयेंसां बरीं केलीं, आनी सगल्यो तुज्यो गरजो करून दिल्यो. हें तुवें तूं वळखोन घेता म्हूण तूं मानिलां म्हणून तुवें दुसऱ्यांक सांगिलां. येशें जावपा जाय तें आमगेलें जिवीत. आनी हिंगसान आमी जिवीत येश कोन्न चालू करून पवित्र जिवीत सुरू करया, आनी सगल्या भुरग्यांक हेच हिची शिटकावणी सगल्या भुरग्यांक की तुमी तुमगेल्या फ्रेंडां सांगाय तुमी कितें सोडलां, गेम सोडल्याय, आनीक हेर एडिक्शन आसलीं ती सोडल्याय, फोना एडिक्शन सोडलां, सोशल मिडिया एडिक्शन सोडलां, हें सगळें भुरग्यांक सांगाय. आनीक तुमी आयज सान होली जाली म्हूण सांगाय. होली म्हळ्यार कितें, तूं दुसऱ्यांक जेजूची खबर सांग, तेकाय सांग तुमी सोडया म्हूण सांग, आनीक होली जाय म्हूण सांग आपल्या म्हजे भाशेन, आनीक एश कोन्न मागणी करपा म्हूण सांग, दोन मागणी दिल्या ती कोरयाय. आनीक हांव डेली रोजार काबार जाता आसतना मागणी करता, तेंय तुमगेले फॅमिली मेंबरांक घान तेंकां भुरग्यांक सांगाय तुमी तुमी एश कोन्न रोजार कोरयाय आनी मुगेलो व्हिडियो हो दुसऱ्यान धाडाय. जालें, हिता आनी व्हडलें कांय ना. तुमी शिकोन एस एस सी जातरी, डिग्री जातरी, कामां वयतरी, भुरगीं जातरी, ग्रँड पेरंट्स जातरी, भाट घेतरी, घर काडरी, मोटर घेतरी, हें सगळें कोतरी माजी राव नाकाय. तुमी जायते हेज्या पयलीं जायते रोखडी मन वयतली तुमी, ना जाल्यार तुमी होणापोण तुमगेलें जिवीत सारकें वायट जायन, तुमी सारकें आनी तें आनी बरें आनी जावपा म्हाका दिसना पावतली म्हणून. कित्याक आतां चोय म्हजे बारबो चोय, ओ म्हज्या पयलीं कोण एशें कोन्न उलोवन गेला ना, एन्सा कोण उलयता आतां कोण मुगे आयकोन तियागो आयकोन कोण बरो जालो म्हणटा ना. म्हणटरी हें आनी तुमी वायट आनी तुमी जिवितां सोडपा बरें मुश्कील म्हाजी. हांव पळय वायटाचे फोंट मान येयला, पवित्र जाला, तेश कोन्न कोण जाण कोण जाला जाल्यार चुयाय युट्यूबाचेर चुयाय कोण येयले जाल्यार मुगे भाशेन खबर घेवन कोण युट्यूबाचेर जिवीत बदलून येयले जाल्यार चुयाय. आनी तें सारकें डिफिकल्ट म्हणटा तुका हांव, इम्पॉसिबल न्ही पूण डिफिकल्ट. कित्याक तुमगेलें वायट जिवीत सोडूंक कोणा नाका, हांवें सोडटा अशें करून वायट जिवीत सोडपाक कोणा नाका. आनी जेजून ते एक ओपार देखून सांगलो आहा, एक हुंटा कॅमल चोया तुमी केदे कितू लांब आसत तें, एक कॅमला वय एक सूय निडल चोयली तुमी, निडल मेशीन आसता तेका आसता, ना जाल्यार हातीन शिंवपा निडल आसता, दोन निडल खंयच्यो चोय, निडलीचो बुराक चोय सूत घाताय तें, तितून कॅमला म्हणटा तो जेजू तितूंतल्यान पास जावपाक चोय, कॅमल तितूंतल्यान इम्पॉसिबल पास जावपाक. ते आनी हांव कोण सांगतलो, बारके भुरगे देखून सांगतलो, पूण जेजू म्हणटा चोय कॅमलाक ते बुरकांतल्यान निडलाच्या I होलांतल्यान निडलाच्या होलांतल्यान पास जावपाक कॅमला म्हणटा it is very easy. म्हणून चोय तुमी, पूण मनशाचें जिवीत बदलूंक तेज्या परस डिफिकल्ट म्हणल्यार देवाचें जिवीत बदलून मनशाक पवित्र जावन दुसऱ्यांक आदार करून मिलाग्र करून स्वर्गार वचपाक म्हणटा व्हेरी डिफिकल्ट. म्हणल्यार चोय तुमी कॅमला ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, तिता इम्पॉसिबल तें ऑलमोस्ट आनी न्ही इम्पॉसिबल तें कॅमला सुयें तूं बुरकांतल्यान पास जावपाक इम्पॉसिबल, पूण जेजू म्हणटा it is very easy. पूण वायट जिवीत सोडपाक सारकें डिफिकल्ट. चोय इतलें डिफिकल्ट वायट जिवीत सोडपाक, तेका लागून तुमकां कोण दिसपणा, तुमकां तीं सगळीं नाका आसलोलीं कॉमेडी तियात्र पिक्चरां आनीक कांतरां आनीक इस्कीट आनीक विसिडी ते नाका आसलो तुमकां लोक घेवन येतलो. पूण एश कोन्नू तुमकां स्वर्गार वचपाची वाट वा त्या स्वर्गार कोण गेलोले वा वचपा रेडी जाल्याय मिलार कोताय कोण मेळपा नाय तुमकां. हें जावपा जाय. आमगेलें गोंयचें इंटरनेट गोंयचे युट्यूब व्हिडियो हेणें भरपा जाय. कितको न्हू म्हजे भाशेन सगळें हें सांगाय आपापल्यागे सांगाय. मुगलो व्हिडियो रिपीट कोराय सांगेल तुमकां. हें तुमगे तोंडान उचाराय हो पळय व्हिडियो कोताय तूं केलो आहाय त्याची व्हिडियो बसाय बरोयाय आनी त्याची तुमी रिपीट कोराय. तुमी कोराय तुमगे तोंडान कोराय. तेन्ना जेजून म्हणलें चोय कोणूय म्हाका मनशां हुजीर वळखून घेतीत जाल्यार तुमी तुमगे तोंडान उचारपा जाय, तुमगे तोंडान म्हणपा जाय ह्यो खबरो. बऱ्या जिविताच्यो खबरो, पवित्र जिविताच्यो खबरो तुमी उलोवपा जायो. जेजू वचोन गांवान गांवांनी उलयलो तेश कोन्न आतां आमगेलो वगत. कोविडा लागून घोडी गांवांनी गांवांनी वचपा जायना, पूण युट्यूबाचेर घालपा सारकें सोंपें. रिकॉर्ड कोराय बारके देखून कोराय म्हूण तुमकां 5 मिनट्सां कोराय 10 मिनट्सां कोराय. फकत शॉर्ट व्हिडियो करपाक गरज ना. 15 सेकंडाची जात जाल्यार कोराय नो प्रॉब्लेम. पूण कितें पूण कोराय. आनी मुगे प्रिचींग तुमकां आख्खें line to line word to word बरयलें जाल्यार तुमकां 20 मिनट्सां प्रिचींग प्लस प्रेयर म्हळ्यार ऑलमोस्ट हाफ एन our जाता. तें बरें कोराय सगळें बरें बसोन कोराय. ही नाका आसलोली इफेर्न वचपाची, त्रास भोगपाची, दुयेंस जावपाची, पिडे पडपाची, हें सगळें सोडयाय. मुगलें रिपीट कोराय. आनी तुमगेलें जिवीत देण्यांनी बरोवन तुमगेली मामा डाडा सालवा जायन ती पवित्र जायन. तुमगेलो घराबो दुयेंसा विणें, कुश्टां विणें, चिंतना विणें, झगड्यां विणें, रागा विणें सारको बोर जायन मोगान भोवन सारको जेजू गेलो घराबो जातलो, सायबीण माय गेलो होली फॅमिली जातली. हें जावपा जाय आमगेलें. तेका लागून कोणूय म्हाका मनशां हुजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां स्वर्गार आसता म्हज्या बापा हुजीर हांवूय वळखून घेतलो. जें तुमी मागताय तें तुमकां मेळटलें, जें तुमी उलयताय तें घडोवन येतलें. जे वस्तूचेर तुमी शिराप घाताय वायटाचेर तुमगे जिवितां तें सगळें कोडोन पयस जातलें, धांवन वयतलें तुमचे बोलयेचें. आनीक तुमगेलें जिवीत सारकें दुयेंसा विणें जातलें. कांय आसपा ना तुमगे जिवितां. कितें आहा तें सगळें सोडून वयतलें. तुमगेली मामा डाडा बरी जातली आनीक सगळें बरें तुमच्या गोऱ्याब्याचेर येतलें. हें जावपा जाय आमगेलें. एश कोन्न आमगेलो एक एक गोंयचो कातोलीक गोराबो एश कोन्न जावपाचो. आनीक जेरूल जातलो हितून दुबाव ना. हितून केसलो दुबाव ना. तुमी पवित्र जाय तुमकां सांगिल्लें. आनी पवित्र जावपाक व्हडलें कांय करपा नाका तेंय डेली सांगत तुमकां. मुगे डिस्क्रिप्शनान वचाय सोवस कोराय. भुरग्यांक म्हणून 10% पयशे नाय देवा दिवपा. तुमकां कडेन जायते पयशे जातले. तुमी 10 न्ही, तुमी व्हडले बिजनस कोण 50% दितली तुमी देवा ना. चोयाय तुमी एक बिजनसमॅनाची खबर सांगेल तुमकां हांवें. तो देवा 51% दिता बिजनसांचो प्रॉफीट. आनी तुमी गोंयकार भुरगीं ल्हान आसतना तुमी बिजनस करपाक लागतलीं शिकोन. आनीक तुमी 10% न्ही, तुमी तेज्या चड पर्संट दितलीं. तेका लागून सांगो तुमकां हें सगळें पट तुमी वायट कोताय तेजे कांय फायदो ना तुमकां. तेजे लॉस लॉस लॉस, दुयेंस दुयेंस दुयेंस, पिडा पिडा पिडा, वायट वायट वायट, सुयसायड सुयसायड सुयसायड. हितू आनी कांय बरें ना. तुमकां तो बरें जिवीत सारपा जाय जाल्यार आयज सावन सगळें सोडय आनी होली जाय, होली पवित्र. आयज हिंगा बंद करया, फाल्यां कंटिन्यू करचें. Thank you Holy Spirit, आमेन. आतां रोजार करया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. जॅकलिनाचे फॅमिलीक, फ्रांस्किना फेरांवाचे फॅमिलीक, तेवदोमिराचे फॅमिलीक, कोलेताचे फामिलीक, जॉन्सीचे फामिलीक, सुकोराचे फामिलीक, जेसीचे फामिलीक, हेनरीचे फामिलीक, मोरियाणाचे फामिलीक, क्रिसाचे फामिलीक, जिपोटाचे फामिलीक आनी जोकींचे फामिलीक सगळ्यांक बोरींग करून दवर. सगल्या वांगड्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनीक सगल्यांचें काम सांबाळून बरे भाशेन दवर. जांकां काम ना तांकां तूं बरें काम दी, जायत्या पगाराचें घराचें लागीन काम दी. आनीक जो लोक कामाक वयता तांच्या कामाचेर आशिर्वाद घाल आनीक तांकां मोग करूंक कुरपा दी, आदार दी, घोटाय दी, भलायकी दी आनीक तांचें काम वाडय, तांचे पगार वाडय, तांचो पोस्ट वाडय. आनीक सगल्या एक एक मेंबराक तूं पवित्र जावपाक तुजी काकूट तांचेर दवर आनीक तांकां कुरपा दी आनीक पवित्र आत्मो तांचेर धाडून तांकां पवित्र जावपाक तूं तांकां आयती कर, फावो कर आनीक तांकां पवित्र कर. आनीक तांकां कोवीड पिडेंतली खंयच्या संवसाराक ती आसूं कोवीड 19 पिडेंतली तांकां पयस दवर आनीक सगळीं चिंतना तांची शांती पावय आनीक तांचीं दुयेंसां सगळीं बरीं कर. तांच्या कुडींतले सांदे आनीक कुडींत कसली पिडा आहा, कुडीक कसलो त्रास आहा ते सगळे तांचे बरे कर, पेकय आनीक तांच्यो वस्तू सगल्यो नव्यो कर आनीक कांय वस्तू पेड्यार जावपाक दिनाका. सगल्यो बऱ्यो भाशेन चलोन नव्यो आहा तश्यो चलोन ताणें आपलें लांब जिवीत तुवें पळय फावो केलां, तें लांब जिवीत तांकां जिवंक तूं आयती कर आनीक सदांकाल तूं तांच्या वांगडा राव आनीक तांकां तुजो तुजे आंज बडवे तांच्या सांगाताक दवरून तांकां तूं सगळ्या वायटांतली आनी आकांतांतली निवारून दवर. हें हांव तुजे लागीं मागता सुर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याच्या पुताच्या जेजूच्या नांवान, आमेन.